आमकां आतां कळोन येयला, आमचो एक स्टाफ लोडीन आमचे हें आहा न्हू, ते आमचे क्लार्क आहा, ते पॉझिटीव मेळ्ळे म्हूण आनी तेजो घोवूय पॉझिटीव मेळ्ळो म्हूण. हेज्या पयले चिखल्यात केसी आसलेल्यो, पूण आमी पंचायत लोकां लागून थोडे दीस फाटीं बंद दवरलेली. पूण लक्किली एक देखून आमचो स्टाफ पॉझिटीव मेळना. सो हिंगा एरियात आमच्यो जायत्यो केसो जालोल्यो, सगळे आतां रिकवर जावन एक आमची डेथूय जाली तेन्ना. आनी पंचायत आमी आतां आमी 5 दीस बंद दवरपाक केल्या, कित्याक लोकां लागून, कित्याक आमचो एक स्टाफ जालो म्हणल्यार हेरांकूय चान्सीस आसूंक शकता पॉझिटीव जावपाक. सो हांव डॉक्टरा कडेन उलयलो, डॉक्टरान म्हाका सांगलां एक 5 दीस सगळें सांग म्हूण, सारकें प्रिकॉशन घे, घरा रावाय म्हूण. सो तेन्ना हांव मिनिस्टराकूय हांवें इन्फॉर्म केलें, अशें अशें आहा म्हूण, आमची एक स्टाफ एक पॉझिटीव मेळ्ळा. सो तेणेय सांगलां, तुमी 5 दीस पंचायत बंद दवरे. आनी डॉक्टरान सांगलां, विदीन दीस 5 डेज कितें तर सिमटम्स आहा जाल्यार ताबडतोब धाडून दियाय म्हूण, आपण रोखडे आपण टेस्ट करता.